छळ जे त्यांचे पांयां पळयले जावं ते ओपन हेचेर पावसा दिसता ती पळयली न्हू काकूट दिसता। आयज तूं हालीं तूं जाणा की केप्यां एक हो हांगा केप्याक इन्सिडंट जालो की शेड मोडल्यो FIR रजिस्टर जाली। ह्या हांगा भितर कित्याक हो चारा घोटाळा हो एक हे आसा तितून भितर मेन मुद्दो जे केप्यां म्युनिसिपालिटी आनी गोशाळा ही जी आसा ध्यान फाउंडेशन तितून भितर एग्रीमेंट टायप जाले कितें आसा आनी तातूंत कशें आसा जो पावंड किपर जो आसा म्युनिसिपालिटीचो तेणी हर बिल जी आसात जो की तेंचो चारा येता सामान जे येता पेंड बी येता पळय गोरवाक ती आमी म्युनिसिपालिटीन सर्टिफाय करपाची आनी तेंगे जे रुमां आसा पळय ती दवरपाची। पूण तेणी 2 कोटी बील जावन सुद्दां तेणी आमचे कडेन आमकां कांय सांगना आनी कांयच करूना आनी तेणी विदावट सर्टिफाय करची पयलीं बील हाडलें आनी म्युनिसिपालिटी दिली। त्या टायमार आमी मिटिंगेक जनरल बॉडी मिटींग जाली। मिटिंगेक ठराव असो जालो की तुमी हे केन्ना हाडले सामान आनी कोणाक घातले आनी कितें केले हेजो हे खंय आसा ती म्हणलें आमी तेंका घातलें पूण आमी कित्याक सायन मारूं आनी तुमकां बील दिवो जाल्यार गव्हर्मेंटान आमकां कित्याक धाडल्यात तुमचे कडेन टायप आसा न्ही आमचे कडेन तुमी आमी सर्टिफाय करपा जाय। हे फ्रॉड म्हणतो सगळं फ्रॉड 100% चारा घोटाळा तुमची मागणी किती आता? मागणी हेजेर जे पळय आमची गोरवांची छळ जातात पळय तेंचे पांय लागले कडेन आसात तेंका जर भायर जर सोडली न्ही जाल्यार तर बरी उरतली। हे हितूक शेणाक मुतांक हितूक उरता। आतां तूं व्हिडिओ काडून पळय दाखयता खंय तरी गो रक्षक आसा गोंयचे ते तांकां ध्यान फाउंडेशना सपोर्ट करता हाजेर तुजी कितें मत? ध्यान फाउंडेशना सपोर्ट करपाचा पूण ह्यो असली हे न्हू फ्रॉड करत्यांक न्हू चारा घोटाळा करत्यांक न्हू। ध्यान फाउंडेशन म्हणटा कितें तेंची संस्था आनी गोशाळा म्हणल्यार कितें गोरवां हाडून आमी बरे भशेन तांकां निवळ दवरून तांची सेवा करपा जाय। आयज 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 आमी कुत्र्याक पावडर लायतात शाबू लायतात धुतात पांय धुतात तांकां संडासा पसून घेवन वयतात। अशी सेवा जावपा जाय गोमातेची। कोट्यांनी सरकार पळय दिता कोट्यांनी ती बील म्युनिसिपालिटीन पास केले कडेन तेंगेली 2 कोटीची कांय नासतना तेंचे कडेन कांय घेत नासतना म्हळ्यार डिटेल्स हे जातले बेगीन बंद करची ना जाल्यार हाजेर ही हांगची पळय जी आसा हांगा ती कंजस्टेड एरिया आसा। गोशाळा म्हणटा ती शहरान न्हू गोशाळा म्हणटा त्या जाग्यार रानाक आनी निवळ आसपा जाय। पोना बिना सारकी तेंगेले मूत बीत उरपा जायना तेंगे कसलो प्रॉब्लेम जावपा जायना। ह्या खातीर हांव आतां येयलो त्या खातीर येयले कडेन आसा आनी त्या इन्सिडंट जो जाला तो शेडीचो बी घोटाळा आसा तेंचे 20 लाखाची केल्या आनी कोट्यांनी तांकां पयशे येयले कडेन आसा। तो कितें केला तेणीच डेमोलिशन केला म्हाका दिसता 100% सांगना पूण तेणी डेमोलिश केला आसतली आनी ते पयशे बाबा आमी बाबा इतली 2 कोटी मोडले 1 कोटी मोडले ही पटी शेड मोडून उडयली। हे दाखोवपा खातीर हे पयशे चोरपाचे लिपोवपा खातीर तेणी ते केले कडेन आसा अशें म्हाका दिसता। हेजेर खरी इन्क्वायरी जावची आनी चारा घोटाळ्याचेर इन्क्वायरी जावची।